सामको 3 कोटी जर गव्हर्नमेंट मोडटा आणि तरी त्या बांदांच्यान जर लिकेज जाता जाल्यार त्या 3 कोटी उदकान गेल्लेल्यान जमा. कुणय वाठारांतले शेतकार मोठ्या अडचणीत. दर्याच्या उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान नदयेचे उदक लोकांच्या शेतांनी घुसता. हाका लागून शेतीक मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जावं येता अशी भिरांत शेतकारांनी उक्तायल्या. 3 वर्सां फाटीं सरकारान शेतां वाटावपाक लागून 1 किलोमीटर अंतराची संरक्षण भिंत बंदाराच्या वटेन उभारिल्ली. मात हे काम सब स्टँडर्ड आशिल्ले आनी रोखडोच बंदारा लिकेज जावन खाऱ्या उदक शेतांनी येवंक लागले असो दावो चिकलपायणे खाजण टेनंट असोसिएशनचे प्रेसिडेंट विजेश नाईक करतात. बंदाऱ्याची उंची ही अर्ध्या मिटरान तरी वाडवची आनी गळटी आसा ती थांबोवची म्हूण शेतकारांची मागणी आसा. सुमार 300 शेतकार आपलो उदरनिर्वाह करपाक ह्या शेतांचेर निंबून आसा. देखून सरकारान हाचेर ताबडतोब उपाय करचो अशी शेतकार मागतात. हांव विजेश नायक, पुणे धारचोवाडा रावता. हांव ह्या फार्मर्स चिकलपायणे खाजण टेनंट्स एसोसिएशनाचो चेअरमॅन आसा. सद्या तुमकां मेन आपोवपा म्हणल्यार कारण कितें की हायटायड आतां इतकी वाडल्या, म्हणजे वॉटर लेवल इतकें वाडलां की हांगसर आमी जे बांद बांदलेले आतां रिसेंटली सुद्दां हो आतां आमी बांद बांदलेलो आहा पळय न्हू, तो सामको ओवरफ्लो जावन वचपाक लागलो उदक. आनी अशें जायत जाल्यार आमकां ह्यान फुडें हो बांद उरतलो काय कितें गॅरंटी ना. ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान हें बांदलेलें, ह्या जवळ जवळ 3 कोटी गव्हर्मेंटान घातलेले आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हो हें दिल्लो, टेंडर दिल्लो. कॉन्ट्रॅक्टरान हें बांदलेलें पळय न्हू, तेणें हांगसर येवन एक्चुली हें पळोवपाक जाय आशिल्लें हांगसर कितें जाता तें. फाल्यां सकाळीं मोडलें 2 वर्सां ताका मेंटेनन्स पिरियड आसता, तेन्ना ताणें येवन पळोवप आसता. तेणें म्हाका दिसता अजून मेरेन 21 दीस पावसान येवन पळोवंक ना. म्हणून ही परिस्थिती जाल्ली आसा. कारण आतां ही माती गेल्यार म्हाका दिसता फाटल्या जानेवारीच्यान ही माती वयता. जानेवारी गेल्ली आनी आतां ही परत पावसान स्टार्ट जाला वचपाक. अशी तर माती वचत रावत जाल्यार हें इतकोय तो पोर्शन आसा जवळ जवळ 100 मिटर. आतां ही निकतें स्टार्ट जाला हायटायड. सो ह्या हायटायडीचेर आतां इतकें स्टार्ट जाला, आतां खंयच्यानूय व्हांवपाक स्टार्ट जातलें. ही जर बेल्ट तर वचत हो व्हेरी डिफिकल्ट बांदपाक, कित्याक फाटल्या फावटी हांगसरूच 25 मिटर खावटे पडलेले आनी ते बांदता म्हणल्यार आमकां नाका शिवोर जाला. कित्याक तेणें स्वता बांदता आसतना तेज्यो जवळ जवळ 80-90 पिपी माती जी आहा पळय न्हू, ती डायरेक्ट शेतान गेल्या व्हांवून मोडोन परत. अंदू रोवपाचे चान्सीस आमी अंदू रोवपाचे आशिल्ले, पण आमचे आतां ज्यो 6 वर्सां सुमार जे उरलेले पळय न्हू बुडोवन, तेन्ना हिपी ज्यो आसा बारीक बी वचोन ते भितून सगळ्यो झाडां जाल्लीं किल्लाल्या. सो ती मातशी व्हडली जाली. ते आमकां निवळ करता म्हणल्यार आमकां आनी एक हें वर्स वयतलें. सो फुडल्या वर्सा पावसान आमी कन्फर्म आसा रोवपाचें. कारण ह्याच वर्सा आमी थोडे भुरगे म्हणटाले रोवया म्हणून. कित्याक फाल्यां सकाळीं ते निवळ करनासतना रोयले, अर्दे रोयता अर्दे रोयना, मागीर गोरवां भितून येवन हें जाता, नाशाडी जाता. पूण आतां हें खारें उदक गेलें जाल्यार आनी थंय रोवपाक मेळटलें. त्याच खातीर गव्हर्मेंटा कडेन हांवें ऑलरेडी व्हॉट्सएप केल्ले आहा सगळे फोटोज व्हिडियोज. सो तेणेन बेगीचे बेगीन म्हाका दिसता तेंच्यांनी ताका कितें तरी उपाय काडपाक जाय. कारण ही जी आतां पळय तुमकां दिसता सगळो कोयर हांगसर आसा पळय न्हू, सगळो भितून सरता शेतान सरले. ह्यो आतां कोयर प्लास्टीक सरलो म्हणून तें कांय हें जायना, तें उबोन सायडीक येता, तें आमकां काडूंक मेळटा. बट ह्यो काचेच्यो ज्यो बाटल्यो आसा त्यो पडटा आनी फुट्याची रिटेनिंग वॉल काडलेली आहा पळय न्हू, तेंच्यांनी नॉर्मल गेल्या वर्साची जी लेवल पयल्ली आनी त्या प्रमाणे काडलेली. पण हांगसर खंय तरी हें नेमलेल्या भशेन जालें इतकोय पोर्शन आनी ती डावन जाल्या. आनी तिका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां ह्या फूल ह्या एका बेल्डाक जवळ जवळ 1/2 मिटराची हायट जाय. तशीच फुडें जे वॉटर लेवल रायज जाता आनी तें आमकां परत प्रॉब्लेम स्टार्ट जावपाक जायना. म्हणून सगळो म्हाका दिसता बांदाक तेंच्यांनी एक रिटेनिंग वॉलाक एक 1.5 फूट सुमार हायट काडपाची गरज आसा. पावसान स्टार्ट जालें, हांवें करूं सगळें केल्लें बार्जीक लागून. जे कॅप्टन पोर्टान हांवें बरोवन दिल्लें की हांगसरल्यो ह्यो बार्जी आहा त्यो बंद करा. कारण गेल्या वर्सा आमचे 2 जाण मनशाक हांगसर बुडोवन मारपाची ती बार्जी. कारण तांकां टायम आनी हें आसना. रातचे सांजचे जाल्यार सांजच्यो स्टार्ट करतात, दिसाच्यो जाल्यार दिसाच्यो एका फाटोफाट तांकां हरशीं. हांवें जेन्ना कॅप्टन पोर्टान सांगलें तेंच्यांनी म्हाका सांगलें 500 ते 500 मिटर तरी मिनिमम तांकां गॅप आसूंक जाय एके बार्जी फाटल्यान. पूण हांगसर 100 मिटर सुद्दां गॅप धरिनासतना ते एका फाटोफाट वयतात. सो हितून खंय तरी हांगसर म्हाका दिसता आमचे पुणे गांव, मडकय, दोंगरेर, भोमा हे सायडींचे सगळे लोक हांगसर नुस्त्याक येता. तुमकां पयशे जाल्यार ते हाडून पळय आतां त्या बोटी हे पोनयान वयतात पळय तशें वयताले. सो तांकां ते केन्ना बुडोवन वडयता कळचें सुद्दां ना. लाराचो कितें इफेक्ट जाता हांगासर? इफेक्ट जाता बांदाक बसता लारांनी. आतां तुमी पळयशी जाल्यार हांगसर तुमी आतां लो टायडार एक दीस येयात आनी मुद्दम पळया
ऑलमोस्ट तेंची अशी माती जी आहा पळय न्हू ती खोल्लोन गेल्ली आहा. सगळ्यो हिपी ज्यो आसा आमच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो अश्यो पडटा भितून पडटा काय व्हांवून वयता. कितलो लांब आसा बांदो? आमचो बांद जो 1 किलोमीटर. 1 किलोमीटर. कारण त्या कॉन्ट्रॅक्टरान जेन्ना काम केल्लें तेन्ना हांगसर जें आसा सामकें हलगर्जीपणाचें काम केल्लें. फाटल्या हांवें खुबशे व्हिडियोज मिडियाकूच हाडून दाखयल्ले आसा सगळ्यांक. लिकेज जाता. लिकेज जाता फूल बांद जवळ जवळ 150 मिटर सुमार लिकेज जाता. आनी तें हांवें गव्हर्मेंटाक सगळें दाखोवन दिलां. ही सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटाक सगळें दाखयलां. त्या बेजिसाचेर तेंच्यांनी सांगलां आमी रेक्टिफाय करून दिता त्या हेजे कडल्यान. सो ते करतले अशें म्हाका गॅरंटी आसा. ताणें इन्स्पेक्शन कितें केलां? तेंच्यांनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताका तेंच्यांनी सांगलां की तें तुवें ताका क्लियर करून दिवपाक जाय म्हणून. आनी आजून मेरेन हांवें हँडओवर म्हणटा तें घेवंक ना बांदाचें. कारण जेन्ना बांद प्रॉपर म्हाका जाय तसो जालो ना. जेन्ना आमी प्रपोजल मांडलेलें ते भाशेन तर बांद जालो ना. इतको 3 कोटी जर गव्हर्मेंट मोडटा आनी तरी त्या बांदांच्यान जर लिकेज जाता जाल्यार त्या 3 कोटी उदकान गेल्लेल्यान जमा अशें हांव म्हाजें म्हणणें. कारण तुमी 2 पोळे म्हणल्यार ऑलमोस्ट शेतावर बी बुडटा. तेंच्यांनी आमकां जर लिकेज जाता तो बंद करीत आनी जर तर हायट तर वाडयली जाल्यार आमकां फुडल्या वर्सा कसलीच भिरांत ना ह्या बांदाक. फार्मर कितले? 315 फार्मर.